मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां सर्वांक देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपाक सांगपालो तेसोनी आमच्या लोकांक सांगून आसा पळय तुमी प्रत्यक्ष आमच्या दिसा गुन्यांवा विणे ताका बेडच्याक तुमी राखून रावा भावार्थान तुमी जेया आनी विश्वासीपणान तुमी जेया म्हणून तांकां उलो दिवन आसा वय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना सोम्याच्या येण्याक आमी राखून आसा त्या देखून कसलें पातक आमी करिनासतना गुन्यांवा विणे आमी जेजूक भेटूंक आमी तयार आसूंक जाय भावार्थान आमी जियोंक जाय आनी विश्वासीपणान आमी जियोंक जाय म्हणून हें वाचप आमकां हो संदेश दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत ती जेजू होचे संदेश दिवन आसा तयार रावा जागृत रावा कित्याक तुमी चिंतनातले घडये तुमचो धनी तुमकां भेटूंक येतलो विश्वासी चाकरा बरी जया हे विश्वासी चाकर आपलो धनी घरा आसूं दी वा घरा भायर आसूं दी आपलें काम तो प्रामाणीकपणान करीत रावता अशें आमी विश्वासीपणान जियेल्यार धनी खंयच्या घडी आयल्यार आमकां बेंबिरांत ना तो आमकां सभासके दिता जर तर आमी अविश्वासी जाल्यार म्हजो धनी येवंक आनी लेट आसा म्हणून आमी गमत मारल्यार आळसायेन रावल्यार आमी चिंतनातल्या घडये धनी येतलो आनी त्या वेळार आमी शिक्षेक वळख जातल्या म्हणून जेजू आमकां चत्राय दिता अशें विश्वासी चक्रा बरी धनयांक भेटोवंक आनी सोम्यांक भेटोवंक आमी सदां तयार आसूंक जाय आमचें काम आमी करीत रावूंक जाय म्हणून आमकां हो संदेश जेजू वांजेलां दिवन आसा तशें आज पवित्र सभा सामोनिकाची परब आचरण करन आसा ती सर आवयांक आनी आमकां सर्वांक एक प्रेरण जावन आसा आपल्या गांवांत ती जल्माली तिचो पती अनुभवार्थी जावन आसलो तिचो पूत आगोस्तीन खोटेपणान जियोवन आसलो त्या देखून सामोनिका निराशी जायनासतना देवा लागीं मागता दुखां गळोवन मागता आनी अशें तिचें मागणें आयकून सरेस्पर देव तिणें आशिल्लें तिका फावो करता तिचो पूत 30 वर्सां म्हणसर खोटेपणान जिवन आसलो तो परिवर्तन जाता पोशणान घेता एक याजक जाता बीस जाता आनी पौश सेवेचो व्हडलो बरेणार जाता तशें तिचो पती पोशणान घेता आनी क्रिस्तांव जाता तर हांगा आमी पळयता सामोनिकाचें मागणें कितलें बळादीक जावन आसलें दुखां गळोवन तिणें मागलें सरेस्परान आयकलें आनी मागणेचें बोळ कितलें जावन आसा म्हणलें सामोनिका आमकां दाखोवन आसा त्या देखून सामोनिका सर आवयांक आनी आमकां सर्वांक एक प्रेरण जावन आसा आमच्या कुटुंबांतले कोणी वायट वांगडे गेल्यार आमी तांचे पासत हेच रितीन आमी मागूंक जाय विशेश रितीन आवयांनी आपल्या पती खातीर मागल्यार आनी खोटेपणान जिवन आसल्या भुरग्यां खातीर मागल्यार खंडीत सरेस्पर देव मागणें आयकून घेवन तांकां फाटीं हाडटा आनी तांकां बरें करता त्या देखून कुटुंबांत हांव कोणी वांगडे वाटेन गेल्या वेळार कुटुंबाच्यानी विशेश करून आवयांनी दुखां गळोवन मागल्यार सरेस्पर देव मागणें आयकून घेवन तांकां फाटीं हाडता आनी तांकां बरें करता असलो संदेश आयचे ह्या परबेचो जावन आसा